तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आता आनी सदां तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना तुझ्या पायांतळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना. सगळ्या म्हज्या काळजान मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या मनान आयकता तुका, सगळ्या म्हज्या सक्तीन नावाडटा तुका, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वापरता तुका. सर्गीच्या बापा मोगाच्या, बापा सर्वांच्या, बापा सस्नाच्या. तुझो मोग करता जेजू, सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आयकता जेजू, सगळ्या म्हज्या सक्तीन तुका नावाडटा जेजू, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता जेजू, सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता जेजू, सगळ्या म्हज्या सक्तीन तुका नावाडटा जेजू, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू. जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू आमारा शांतीच्या कुंवारा, जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा, जेजू आमारा शांतीच्या कुंवारा. तुका वळखता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या मोनान तुका आशेता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या सक्तीन तुका दिन वाजता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या काळजान तुका वळखता आत्म्या,
सगळ्या म्हज्या मनांत तुका आशेता आत्म्या सगळ्या म्हज्या सत्तेन तुका दिवसा आत्म्या सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्या आत्म्या सदाच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या देण्यांच्या आत्म्या सदाच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या देण्याच्या आत्म्या सदाच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या देण्याच्या आत्म्या सदाच्या आत्म्या नितीच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या देण्याच्या तुझ्या मुझ्या आमच्या हर एकल्याच्या जिनेचो शेवट तुझ्या मुझ्या आमच्या हर एकल्याच्या जिनेचो आरंभ एक पटी उडास कर भावा एक पटी उडास कर बहिणी आरंभ खंय थावन म्हणलें तुका समजतना शेवट खंय म्हणलें तुका समजतलें कोणे तुका अस्तित्वाक हाडलो म्हणलें समजतना खंय सरतो तुका वन पावोंक कुशी व्हरता म्हणलें तुका समजतलें तूं आनी हांव आमी हांगासर यात्रेक पळयणारी थोड्याच काळाक वेळ धांवता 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 आनी कसो वेळ पाशार जाला म्हणल्यार तुका आनी म्हाका समजतना तुजो म्हजो आमचो हो संवसार आखेर जाता देखून भावा गळाय करिनाका भयणी गळाय करिनाका तुज्या शेवटाचेर तुजे दोळे दवर तुज्या शेवटाचेर तुजी नदर दवर तुजो शेवट मतीन दवर आनी तुझी जिवीतून जिवंक कुशीवर सांग पावलां सांगलेल्या बरी म्हजें झूज हांव झुजलां म्हजी धांव हांव धांवलां शेवट पर्यंत म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा तो नितीवंतपणाचो मुखूट म्हाका मात्र म्हणून न्हय क्रिस्ताक वळखताल्या सत्मानतल्या स्वीकार केल्या हर एकल्याक तो तयार केल्लो आसा वय म्हजो स्वामी म्हजो देव म्हाका खंडीत तो दितलो म्हणलो भरवसो म्हाका आसा म्हणटा तो तसो भरोसो तुका आसा गी तसो भावार्थ तुका आसा गी सक्कट सांबाळून तुजो भावार्थ सांबाळी नासतना तूं जियेताय गी तुकाच तो विसर देखूनच जेजून म्हणा तुम्ही कळवळचे नाही तुम्ही भिवचे नाही बापाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा म्हज्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं तर हांव तुमकां सांगतो आसलो हांव वचोन एक तुमकां कूड तयार करता आनी ते तयार करतास हांव फाटीं येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हणटा जेजू देखून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें बसयलां तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक ताणें तयार केलां सर्गीच्या राजांत बापाच्या घरांत ससनाच्या जिविताचें एक घर तेंच तुका आनी म्हाका आमकां तो दिवंक सोदता देखून आमच्या जाग्यार बसून एक घडी ताचो नियाळ करया साबार आसात कुडां बापाच्या घरा साबार आसात कुडां बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगळीच तुका आनी म्हाका आमकां पावोवंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जिवंक आसा देवाच्या घरा
तस पुनर्जीवन पुनस भरवस तेंस आमर जिवीत तेंस ससनाक बाळटा तें जें कितें जेजू तें देवान बसयलां तें जिवीत जडूंक ह्या घडये आमकां सामी वय जेजूचें तें उतार नियाळ करया साबार आसात कुडां बापाच्या घरा. सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांका साजागो जेजूच्या घरा पैकी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससनाका मी जियो कासा देवाच्या घरा साबारा सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांका साजागो जेजूच्या घरा पैकी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससनाका मी जियो कासा देवाच्या घरा. संसारी जीवित शाश्वत नाही तरी संसार तो का कित्याक जाय. संसारी जीवित शाश्वत नाही तरी संसार तो का कित्याक जाय. सरगार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरससाय. साबारा सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांका साजागो जेजूच्या घरा पैकी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससनाका मी जियो कासा देवाच्या घरा. तुका देवाच्या राजाचे दिसतोला धन निर्वेनाका तुका देवाच्या राजाचे दिसतोलाय. सकड वस्तू देव दिताना कंचात तुका उणे जाय. साबारा सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांका साजागो जेजूच्या घरा पैकी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससनाका मी जियो कासा देवाच्या घरा. आमचेच म्हणले काय ना देखून आमकां सामी उरूंक जाय. आमचेच म्हणले काय ना देखून आमकां सामी उरूंक जाय. बरे वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेखूंक जाय. साबारा सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांका साजागो जेजूच्या घरा पैकी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससनाका मी जियो कासा देवाच्या घरा. साबारा सात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांका साजागो
जेजूच्या घरा वेगी समका पावो कासा सर्गीच्या घरा ससना कामी जियो कासा देवाच्या घरा ससना कामी जियो कासा देवाच्या घरा ससना कामी जियो कासा देवाच्या घरा त्या बसयल्ल्या गावाक त्या सर्गींच्या राजाक त्या ससनाच्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक वर्सो एकलो आसा थंयसर तुका आनी म्हाका आमकां पावोवंसो एकलो आसा ह्या बसयल्ल्या गावाक तुका आनी म्हाका वाट दाखोवंसो एकलो आसा एकलोच तो हांवच वाट म्हणलोलो बापा सशिवेची वाटच हांव म्हणलोलो म्हजे मारिफात गेल्याशिवाय कोणूच थंय वेसो ना म्हणलोलो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशा आपोत शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणलोलो म्हाका स्वीकार करता तो म्हज्या बापाक या म्हाका धडलेल्याक स्वीकार करता म्हणलोलो म्हाका सत मानता तो म्हाका धडलेल्याक सत म्हणटा म्हणलोलो जाणे म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला म्हणलोलो हांवूच जीव आनी जिवंतपण म्हणलोलो हांवूच सत वाट आनी जिवीत म्हणलोलो जेजू जेजू ओय जेजू ताजे बागा दुसरो ना ताजे बागा दुसरो ना ताजे बागार दुसरो ना देखून स्वीकार कर भावा जेजूस म्हजो देव म्हणून धैर्यान सांग भावा बहिणी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक मुखार धैर्यान उसार वो भावार्थ जेजूस म्हजो देव म्हणून जेजूस म्हजो जीव म्हणून धैर्यान सांगूंक कुशीवर जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं उसारशी तर जे कितें तुज्या तोंडान तूं उसारताय तें तुज्या काळजान तूं सत मानशी तर तुका तारान मेळटलें म्हणलें तें देवाचें उतार ह्या घडयेंतच तूं सत मानताय तर तुका तारान मेळटलें ह्या संवसार आसतना जेजू जावन आसा मनशाक रुपीत केल्लो देव तो जावन आसा पातकी मनशाक पातकां बसून साल्वार केल्लो तो जावन आसा मात्र हर एक घडी आमचे सगळें सदां काळ जिवन आसा म्हणलो तो जावन आसा ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका आमकां खरो उजवाड तो जावन आसा खऱ्या नीज अपरिमीत दैवीक मोगाचो रूपकार तो जावन आसा दया माया काकळो तो वर्ती ताजी जावन आसा दुबळ्या धाकट्यांक अनाथांक विधवींक गरिबांक आदार ताचे थंय आसा मनीस जावन देवा सशी वसूंक मनशाक जिवीत दिवन तें जिवीत कशें जियेचें म्हूण सांगून सत कितें नीत कितें म्हणलें आपल्या जिवितांत तें पाळून तुका आनी म्हाका संवसारांत हांव सर्गाक व्हरूंक आयिल्लो जावन आसा त्याच जेजूक स्वीकार कर तुजो देव म्हणून त्याच जेजूक स्वीकार कर तुजो जीव म्हणून आनी ताची स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक लज नाका धैर्य घे अवकाश मेळटाना धैर्यान ताका परगट कर
जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव, सगळ्या संवसारात गसता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव, सगळ्या संवसारात गसता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. संवसारा सोरसना जेजू जावन आसा, मनशाक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. संवसारा सोरसना जेजू जावन आसा, मनशाक रोपीत केल्लो देव तो जावन आसा. पातकी मनशाक साल्वा केल्लो जावन आसा, आमचे सवे सदांच जियोन तो आसा. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव, सगळ्या संवसारात गसता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. संवसारा सोवजवार जेजू जावन आसा, मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा. संवसारा सोवजवार जेजू जावन आसा, मोगाचो उपकार जेजू जावन आसा. दया माया पाकळू ताची जावन आसा, दुबळ्या धाकट्यांक आदार ताचे थंय आसा. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव, सगळ्या संवसारात गसता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. मोनेस केल्लो देव जेजू जावन आसा, मनशाक जिवीत दिल्लो जीव तो जावन आसा. मोनेस केल्लो देव जेजू जावन आसा, मनशाक जिवीत दिल्लो जीव तो जावन आसा. सताने तीन सोलो वाटो जावन आसा, आमकां सर्गाक व्हरून आयलो जावन आसा. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव, सगळ्या संवसारात गसता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो जीव, हर एक सकाळी गायता ताका हांव, सगळ्या संवसारात गसता ताचें नांव. जेजूस नीज देव म्हणून सांगता सगळो गांव.
खेदे व्हरतें भाग निजाय की खेदे व्हरतें भाग तुझे आणि मुझे भावा आणि बहिणी जिजस हांवें आसचें रावचें जियोवचें चलचें आनी जिजस सांगात जडचें हे भाग संवसारांतल्या मनशांक ना हे भाग जेजूक वळखा नासलेल्यांक ना वो संतोषी दादोसकाय सत ज्ञान आसलेल्यांक ना हे भाग जेजूक ह्या ताजे उतार आयकून सत मानलेल्यांक मात्र तें फावो जाला मरियेक तें फावो जालें मार्ताक फावो जावंक ना मोरी मागदलेनाक तें फावो जालें पूण जुदासाक तें फावो जावंक ना जुआंक जेजूच्या मोगाच्या शिसाक तें फावो जालें थोमासाक तें फावो जावंक ना पूण जेन्ना थोमास जेजूक वळखता म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा म्हणून तेन्ना ताका तें भाग फावो जालें तुका आज जर थोमासा बरी तूं वळखताय म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा तेंच भाग तुका जेजूस आसचें रावचें जियोवचें चलचें आनी ताका भोगचें ताजो सांगात आपणावचें तें भाग आमकांय फावो जाता एम्मावासाच्या वाटेर येताले ते दोग जाण संवसाराच्यो गजाल्यो करून येताले पण जेन्ना जेजूक ते वळखले तेन्ना संवसाराच्यो गजाल्यो रावल्यो आनी जेजूस हांवें रावंक तांणी खुशी व्हेली देखून तुज्या मुखार संवसारी आसा जेजूय आसा तुज्या मुखार सर्गी आसा एमकोंडी आसा तुज्या मुखार जिवीत आसा मरणी आसा तुज्या मुखार उजवाडी आसा काळोखी आसा आनी तुका देवान दिलें स्वातंत्र्य आसा जें विस्ताय तें तुका मेळटा देखून आज जेच्या पांयान तळा आमी आसा हे भाग आमी आपणायला आज मात्र न्ही हर एक फावटी आमी सांगाता मेळटना पेद्रून सांगलेल्या भाशेन ताबर गोड्यार आमी हांगास आसचें बरें जेजूक रुपांतर जाल्लो पळयल्ल्या पेद्रून उसारलें उतरां आमी हांगास रावचें बरें तीन तांबू मारया एक तुका एक एलियाक आनी एक मैजेक हें सत तुका उगडापेन जाताना पेद्र बरी आमी अशेंच उसारता हांगास रावचें बरें हांगास आसचें बरें जेच्या पांया ताळा सदां काल आसोन ताजो मोग आपणावचें बरें देखून आज भावा भयणीनो ह्या संवसारांत तुजे मुखार आनी म्हज्या मुखार एक विंसवण आसा संवसारांत दाखयल्यो जायत्यो वाटो आसात संवसारांत दाखयल्यो जायत्यो वाटो आसात त्यो वाटो तुका जाय गी ह्या उंच वाट म्हणलो तुका जाय संवसाराच्यो वाटो तूं जाणाय नांव पदवी अधिकार मान सन्मान राजवटकी हांव मुझें म्हाका योजना मात्रणी संवसारांत आमच्या दोळ्या मुखार आसात व्हडली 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 योजना हें करूंक जाय तें करूंक जाय हांगा वचूंक जाय तें वचूंक जाय हें हाडूंक जाय तें हाडूंक जाय हें म्हाका जाय तें म्हाका जाय जायतें आसा तें येवजन तुका मात्र न्ही तुज्या भुरग्यांक तुवें घालाय म्हज्या पुतान म्हज्या धुवेन म्हज्या घोवान म्हज्या बायलेन म्हज्या कुटुंबाच्यानी म्हणलें येवजन तुवें घालून बसलाय तर साबार वाटो तूं सोदून आसाय तर खंडी जावं सर्गीचें राज तुका उक्तें जावचें ना बदलाक आज जेजूकच तुजी वाट म्हणून तूं स्विकार करताय तर खंडी जावन आज हांव तुका हर एक घडी मेटान मेट हर एक पळय मेट तूं काडटा आसतना
तूं सर्गाक लागीं पावताय, जेजूक लागीं पावताय, सर्गार आसल्यार सर्गीच्या बापाक तूं लागीं पावताय म्हणलें चिंतून तुजो भावाट तूं सर आनी सांग एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं सोमिया. म्हज्या जिविताची, म्हज्या जैताची म्हाका धैर्य दिवची, म्हाका बोळ दिवची, म्हाका सर्गाक वन पावोवची, म्हाका ससनाचें जिवीत जोड दिवची. एकच वाट तूं सोमिया, एकच वाट तूं सोमिया. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धनिया, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट, म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हाका धैर्य दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बोळ दिवची एकच तूं वाट, म्हाका धैर्य दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बोळ दिवची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हाका सर्गीची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट, म्हाका सर्गीची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हाका सथाची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची एकच तूं वाट, म्हाका सताची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या कृपेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट, म्हज्या कृपेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सडवणेची एकच तूं वाट, म्हज्या शेवटाची एकच तूं वाट, म्हज्या सडवणेची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या,
एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, मोजाशे गुणाची एकच वाट, माका गुण करची एकच वाट, मोजाशे गुणाची एकच वाट, माका गुण करची एकच वाट. एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, मोजा उजवाडाची एकच वाट, मोजा जनवाईची एकच वाट, मोजा उजवाडाची एकच वाट, मोजा जनवाईची एकच वाट. एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, मोजा भावार्थाची एकच वाट, मोजा बरवशाची एकच वाट, मोजा भावार्थाची एकच वाट, मोजा बरवशाची एकच वाट. एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, माका बोगसाण्याची एकच वाट, माका बोलायकेची एकच वाट, माका बोगसाण्याची एकच वाट, माका बोलायकेची एकच वाट. एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, माका शांतीची एकच वाट, माका दयेची एकच वाट, माका शांतीची एकच वाट, माका दयेची एकच वाट. एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, मोजा आधाराची एकच वाट, मोजा संतोषाची एकच वाट, मोजा आधाराची एकच वाट, मोजा संतोषाची एकच वाट. एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य. देखून या घडये तुझे भें भिरांत कावजेनी आकांत सक्कट जेजू मुखार हाड. कोण भी येता संसाराक लाभ जाल्लो मात्र भी येता, कोण भी येता संसाराक चिटकाल्लो मात्र भी येता, कोण भी येता संसाराच्या संबंधात आसोंक सोदतलो मात्र भी येता. पूण कोणाक सतकळी जालां तो भियेना,
कोणाक हें सत कळीत जाल्यार म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हणलो भियेना. कित्याक भिवची गरज ना. ह्या पाल्याची खंत काडची गरज ना. जायत गी जाता गे म्हळ्यार चिंतूनी आसची गरज ना. कोण ताच्या कुशेक अल्तिमान घालता ताणे आपणाची खुशी कितें म्हणलें कसलें म्हणलें चिंतची गरज ना. कोण ताच्या योजनान भरती जाता हांवें फाल्यां कितें करूंक आसा खंय वचूंक आसा म्हणलें योजन घालची गरज ना. कोण ताका मुखार दवरतात ताणे या तिने हेरांक मुखार हाडची गरज ना. दावीद राय भशेन जेजूक तुज्या दोळ्या मुखार दवर. ह्या घडयेत तुजें काम जेजू मुखार दवरी नाका. तुज्यो गरजो जेजू मुखार दवरी नाका. तुजी पिडाय जेजू मुखार हाडी नाका. तुज्या कुटुंबाचें कोणाय की जेजू मुखार हाडी नाका. बदलाक तुकाच तो जेजू मुखार हाड. तुकाच तो जेजूक भेटय. सदां तुमी पयलें सर्गीचे रास सर्वस्त तुमकां दितलो म्हणान जेजून. देखून आमी सर्गीची वाट सोदल्यार पुरो. जेजूक सोदल्यार पुरो. संपत्ती तुजी, सुख तुझें, संतोष तुजो, शांती तुजी, मोग तुजो, मात्र न्ही भलायकी तुजी, सुटसुडाय तुजी, उर्बा तुजी, उमेद तुजी, खुरपा तुजी ती आपशीच तुजी जाता. त्या खातीर तुवें कश्ट काडची गरज ना. जेजू घट्ट धरिल्ल्यानी कश्ट काडची गरज ना. खंत काडची गरज ना. फाल्यांच्या चिंतेची गरज ना. ह्या घडये म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा. म्हजो मोग केल्लो जेजू म्हजे सवय आसा. म्हजे खातीर रगत वरयल्लो जेजू म्हजे सवय आसा. म्हजी सर पातकां कुर्साक खेळावन म्हाका सुटका सोडवून दिल्लो जेजू म्हजे सवय आसा. देखून हांव भियेना. खंयच्याकच हांव भियेना. कोणाकच हांव भियेना. ह्या वेळार जेजूचें तें उतर परत तुज्या मतीन कसय. भियेनाका. भियेनाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात. भियेनाका. भियेनाका. कोणाकच भियेनाका. खंयच्याकच भियेनाका. तुज्या पिडेकी भियेनाका. आनी तुज्या त्या दुस्मानाकी भियेनाका. तुझे ते अस्कत काय आसा म्हणून भियेनाका. तुवें आदारलेली पातकां ती उडास काडणी भियेनाका. ह्या तुज्या दोळ्या मुखार व्हडले व्हडले दोंगर उबे जाल्यात म्हणलें चिंतून भियेनाका. ह्या घडये संपूर्ण तरान जेजूच्या पांयां तळा. मुखार सर धरून ताजो हात. कित्याक तो तुका दिता ताजो सांगात.
असाय तू म्हज्या पांयातळा येनाका म्हज्या बाळा असाय तू म्हज्या पांयातळा मोकार तुस धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांग मोकार तुस धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांग येनाका म्हज्या बाळा असाय तू म्हज्या पांयातळा तुका दिसताना खंत तुका भोगताना तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरो आसून कोण सुनासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींच सणसोना केदींच सणसोना येनाका म्हज्या बाळा असाय तू म्हज्या पांयातळा पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना निराश जाऊन बरोसो संतान पातयेनी सुकोन सलवोनी येताना केदींच सणसोना केदींच सणसोना केदींच सणसोना केदींच सणसोना येनाका म्हज्या बाळा असाय तू म्हज्या पांयातळा येनाका म्हज्या बाळा असाय तू म्हज्या पांयातळा दुस्मान खेळताना सैतान नाडताना दुस्मान खेळताना सैतान नाडताना पक्कांत पडून काळीज रडताना नाली
चालीसाई भोगून लज दिसताना केरींच सणसोना केरींच सणसोना केरींच सणसोना केरींच सणसोना ये नका मुझा बाळा असाय तो मुझा पायतळा मुखातोस धरून मुजो हात देता तुका मुजो सांगा ये नका मुझा बाळा असाय तो मुझा पायतळा ये नका मुझा बाळा असाय तो मुझा पायतळा. जेजून तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक बुजोवन दिली, धैर्य दिलें, भरोसो दिलो, मात्र न्ही तो विश्वासी. देखून ह्या घडी दिंबी घालून ताकाय आमी बस देवया. जेजू तुजेर हांव पाती येता, खरेंच हांव तुजेर पाती येता, तुज्या उतरांचेर पाती येता. तुका हांव सत मानता आनी कोण म्हाका सत मानता तो ससान जिवीत जगतलो म्हणून जेजून. देखून आमचो भावार्थ जेजू म्हाका उसारिया खंडी ससान जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें. तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळ. तुझेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा. तुझेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुझेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर आनी कोणा खातीर तुमी हांगासर मागले तांचेर सर तुमच्या गरजांचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. हो सोन्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो देव, म्हजो मोग करता. जेजू म्हजो देव, दीस रात राखता. जेजू म्हजो देव, हर एक दीस सांबाळटा. जेजू म्हजो देव, सगळ्या काळजांत मोग ताजो करता. सगळ्या मौनांत ताका सत मानता. सगळ्या सत्यानांत ताका नावाडटा. सगळ्या अज्ञानांत ताका देव आसता.